आयज हे सुंदर कार्यक्रम अशा कार्यक्रमाक उद्घाटनाक माझ्या वांगडा उपस्थित असलेले ऑस्कर बाब, सचिन, बाकीचे आमचे ठाकूरकर, बाकीचे आम्ही आर्टिस्ट सगळ्यात आम्ही आर्टिस्ट, माझे फ्रेंड आणि डालिया आणि हांगा उपस्थित आर्टिस्ट आहात, फोटोग्राफर सगळे आमचेच आसात. तर कोण नवीन येयल्या भायले येयले जाल्यार त्यांचे आमी स्वागत करूया ह्या एक्झिबिशनाक. तर जशें तुमी आतां उलयल्या त्या प्रमाणे एक गूड कॉजा खातीर हो कार्यक्रम जाता. आणि जेन्ना हांवें फर्स्ट म्हाका दिसता नागेश बाबान फेसबुकार घातलें इंस्टाग्रामार हांवें पळयलें. बाकीचे आर्टिस्ट सगळे आमचेच आसात. मागीर म्हाका संजय आनी ते तेंच्यानी म्हाका कॉल केलो हय. तर हांवें म्हणलें हांवें पळयलां ते एड ट्रेनिंग आसलेली इंस्टाचेर. तर आमचेच सगळे आसा आर्टिस्ट म्हणून म्हाका म्हणजे खोशी जातली आनी ना म्हणून ना येता म्हटलें. आनी आमकां सगळ्यांक संवय म्हणजे तुमकां तशेंच आमकांय संवय सगळे हो नागेश बाब म्हणून आमी सगळे आर्टिस्टांक अशा कॉजा खातीर एकठांय येवपाची आमकां खूब आवड आनी आमी फुडें सरता. नागेश बाब जाणा तो इतलो बिजी आसतना आमी ताका खूब फावटी आमी ताका त्रास दिता. कळ्ळें न्हू. कितली एक्झिबिशनां जाली कितें जाली जाल्यार तो स्वताचो इंट्रस्ट न पळयता आपणाक कितें फायदो आसा ते न पळयता बाबडो सगळ्या कामाक आमच्या फुडें जावता. आनी ह्या कामाकूय तो फुडें सरलो. तर म्हटलें आमचेच लोक आसा आमी वचया येवया. तर म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा की आर्टिस्ट जावं, फोटोग्राफर जावं, जितली कला आसा ते सगळे कलाकार जावं, बाकीचे बिजनसमॅन, एंटरप्रेनर म्हण आनी कोण म्हण सगळे हे आमी ह्या समाजाचे घटक आसात. कळ्ळें न्हू. आनी सगळ्यांनी मेळून हो समाज जाता. तर अशें केन्ना तरी समाजान एखाद्या मनशाचेर संकट येता. जशें तुमी आतां ते दुरी बद्दल म्हटलें, दुरी खातीरूच म्हणून हो कार्यक्रम आयोजीत केला तुमी. तर अशें संकट जेन्ना येता तेन्ना सगळ्या घटकांनी समाजाच्या एकठांय येवप खूब म्हत्वाचें आसा. आनी तें काम तुमी केलें आनी तुमी स्वताहून जशे आर्टिस्टांनी आमच्या फोटोग्राफरांनी आपापले वर्क हांगा डिस्प्ले केले. हांव तुमच्या माध्यमांतसून मिडियाच्या माध्यमांतसूनूय सगळ्या लोकांक एक विनंती करूंक सोदता की जे लोक येतले हांगा तेंच्यांनी ह्या कॉजा खातीर म्हणून तरी एक वर्क विकत घेवचें. हांवूय घेतलो एक आनी पयलीं ठरयला. तर ह्या कॉजा खातीर म्हणटा. तर लोकांनी जनतेन गोंयच्या येवचें हांगा आनी एक वर्क तरी आपल्या घरांत. आनी प्रत्येकाच्या घरांत न्हू तुमी डायरेक्ट प्रिंटेड कितें तरी हाडटले आनी लायता. पण त्याच जाग्यार एखादें पेंटींग लाय त्या घराकूय त्या हॉलाकूय चड मातशें म्हत्व येता, बरें येता. तर त्यामुळे आमी सगळ्यांनी काय बरें हांव खूब हांकां धन्यवाद ठाकूरकर. कळ्ळें न्हू. ते सेल्फ टॉट आर्टिस्ट आसून सुद्दां तेणी आमच्या आर्टिस्टांक सुद्दां फाटीं उडयलें. इतलें बरें काम केलां जाल्यार तेचें काम कोणी तरी घेवचें. प्रत्येकाने आपापल्या हॉलांत ते लावचें आनी बऱ्या कॉजाक म्हणून ते घेवचें अशा मिडियाच्या माध्यमांतसून आनी आमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतसून हांव तांकां एक विनंती करता. आनी कोणी अशें चिंतचें न्हू, फोटोग्राफरांनी चिंतचें न्हू की आमी फोटोग्राफर वेगळे, चित्रकार वेगळे, तुमकां कितें वेगळे म्हण दिसता हितून आतां कांय दिसना. सगळी कडेन कला दिसता. ते बाबडे फोटोग्राफरूय न्हू आनी पेंटरूय न्हू. पण ताका कळटा. थोडे म्हणटात आमकां ते कळना भितरले अशें जावंक शकना. बरोबर न्हू. आनी जो मनीस सेन्सिटीव आसता तोच आर्टिस्ट आसता. खंयच्या तरी कलेन सेन्सिटीव आसता तोच आर्टिस्ट जाता. तर तेंचे कडेन ते आसात खूब. तर कोणाक कळना म्हणप म्हणजे रॉंग. सगळ्यांक कळटा. आमी सगळे समाजाचे घटक आसा. चड उलयना हांव. तर सगळ्यांनी एकठांय जावन अशें कॉजा खातीर आतां हांव उलयतना विचारतालो, संजयाक विचारतालो की तुमचें एसोसिएशन आसा तुमचें, तर ते रजिस्टर आसा काय ना, तातूंत तुमी फंड लागीं करता काय ना, वार्षिक जाम जो फंड अशा टायमार तो कामाक येता. म्हणून हांव म्हाजे आर्टिस्ट भाव आसात हांगा सगळे तांकां हांव रिक्वेस्ट करता आमी सगळ्यांनी फुडें सरत अशी एक संघटना आमची आसची, पेंटरांची, आर्टिस्टांची आसची. आनी तेतून
आमच्या पैकी कोणाक अशें कितें जालें संकट येयलें जाल्यार तेतूनसून तांकां ती मदत जावची अशें हांव म्हणटा तांचे कडेन मागता सगळ्यांक कडेन आनी आमी सगळे आर्टिस्ट तांकां मदत करपाक आसतले हांव म्हणना जाल्यार परत म्हणटलो संजय रामणाक आनी एक कितें तरी जबाबदारी घातली ते दामोदर आसा मडगांवकर तर लक्ष्मण च्यारी आसा तर सगळ्यांनी तुमी एक अशी संस्था पांची रजिस्टर करची ती लिगलाचेर थंय मागीर ते भानगडी खूब जातात आर्थीक प्रश्नाचो पयशाचो प्रश्न येयलो काय कितें तरी भानगडी आसता बरोबर न्हू ते जावचे न्हू म्हणून सिस्टमॅटीक ती रजिस्टर करची आनी त्या माध्यमांतून फंड एकत्र करून दवरचो आनी अशें कोणाक गरजूवंत येता कोण तरी ताका हेल्प करची ताच्या थंय अशें हांव मागता आनी तुमकां खरेंच म्हाज्या आर्टिस्ट भावांनी पार्ट घेतला ते आनी फोटोग्राफर म्हाजे फ्रेंडूच आहात सगळे तुमच्या हितूनले तर तुमी मेळोन हो कार्यक्रम केला खरेंच तुमकां धन्यवाद म्हणटा person who knows what is art can see the beautiful way they have used the paints and the brushes. Thank you to each and every artist for coming and being part of this. Some days back, my friend Satish, he told me, sir, सहल दुरी कितें तरी करूया. तर हांवें म्हणलें सतीश कितें करूं शकता आमी तुजें मनान कितें आसा तें कर ना करूंक जाय. I said, okay. The first thing I did was I called my friend Dildar, though we are from two different associations. I am the president of United World Photographer Association and Dildar is the president of all our photographers. I mean, for me, it was a collective effort what was required to do this exhibition or to do something for Dr. Syed Duri. So Dildar is not feeling too well, so he told me to meet Sachin. And meeting Sachin is another blessing because he's such a dynamic man. अशें आमचे दोगांचे थॉट्स आमी एकठांय करून आमी हो हे फुडें काडलो आनी तेन्ना आमचो गोविंद सर आसलो आनी गोविंद सर म्हाका कितें म्हणालो असो आय हॅव गॉट सम पेंटिंग्स वी विल पुट देम टुगेदर एंड आय विल डोनेट 80% ऑफ द इनकम टू द कॉज. We jumped to the idea, but as photographers, we were not familiar with this art exhibitions. So, but still, I said, okay, let's go, let's do it. So, I एक poster केलो only with Govind sir, and then we put it on social media. Within a few days, आणि 8 जण artists आमकां join झाले. 8 artists together have joined, and you can see the beautiful painting what we have done. Thank you very much to each and every painter. And तुम्ही आयले आमकां तेंको दिलो. It is very nice of you all to come and help us. We are also doing it for somebody else. आमच्या घरांत ते फाल्यां जावंक शकता. Somebody is going through a lot of pain. So friend Anil Duri, he is the father of Syed Duri. He is totally shattered. I keep speaking to him off and on. I don't like to disturb him in his from his situation what he is in, but we have to help such people. So we have come together